शेतांत उदक भरप आनी ताका लागून शेतकारांचें भोव लुकसाण जावप ह्यो घडणुको दिसान दीस वाडत आसात. जायते खेपे मजतीच्या नांवान फक्त आश्वासनां मेळटात. कुडतरे रायतोळे हांगा वयले वटेनच्या शेतांनी उदक भरिल्लें, पूण अजून तांकां लुकसाण भरपाय मेळूंक ना. आयतारा कुडतरे रायतोळे वाठारांत समिती तयार करपाक शेतकारांनी बसका घेतली. शेतकार मिकी फर्नांडीसाची ह्या समितीत खजिनदार म्हण नेमणूक जाली. आदली समिती वयल्या वटेनच्या शेतकारांक फावो ती मदत करिनाशिल्ली. शेतात उदक भरून जाल्ल्या लुकसाणीची भरपाय तांकां दिनाशिल्ली. आतां नव्या शेतकार समितीचो खजिनदार मिकी फर्नांडीसान शेतकारांक भरपाय दिवपाचें आश्वासन दिलें. तशेंच तांच्या मागणेनुसार जायतीं कामां करतलो अशें आश्वासन दिलें. आयकात. आमी येयल्ले सगळे एकठांय जाल्ले जायते कसली लोक कमिटी काडपाची? कमिटी काडपा शेताची, शेताची, शेतां तळ्याची, थोडे शेतकारां आहा, शेतकारां उदक बेस करून. मागीर आज हांव सकयल सकयल सायडीचो आनी वयल सायडीचो शेतकार हांव. मागीर सकयल वयल शेतकारां ते कांय नाय म्हणटाले, मागीर आज सांगताय ते आहा म्हूण, वयल शेतकारां आहाय म्हूण सांगताय. आनी आज ते 1 एंड 14 आंटी म्हणटाय एंट्री कराय म्हणटाय, तेंगे नांव घाता घाताय म्हणटाय. ते वयल सायडीन आख्खें शेत बी आख्खें पुरतालें, उदक पोवन आख्खें बुडतालें आनी जायत लॉस जाला शेतकारांक, आख्खें पीक बी कांय जायनासली. मागीर आतां हांव प्रेजिडंट जालो आहा तळ्याचो. आतां हांव सगळें हांव सारकें करतलो हें. आनी हें सगळें आखीची पायप लायन पायप बी बसयलो आहा. थिंगा उदक वचना, कोण ना आहा आमगेलें, कोणालें उदक वचना, आख्खेंच ब्लॉक जावन उरतालें. आनी सांकळ बी आख्खो थिंग मोडलो आहा, आनी आख्खो ब्लॉक जाता उदक, आनी ताका लागून वयल्या शेतकारांक जायत माल जाता, आख्खें तेंगेलें सगळें बुडोन वयता. ते तळें हाडयता, खूब तळें हाडयता तेन्ना? ना, तळ्या उदक आख्खें ते पोडणांतल्यान वयतालें आख्खेंच उदक, आनी आतां तें वचना, आख्खें ब्लॉक जालो आहा. आनी पयलीं हांवें तांकां सांगिल्लें जाल्यार ते कांय एक्शन घेवना ते आनी कांय करूं ना ते. आनी पूण आतां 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 हांव आहा म्हळ्यार हांव करूं ट्राय करतलो, आख्खेंच हांव करतलो. कितले अशे शेतकार आसतात थिंगा वयर? शेतकार जायचो आहा, उणें म्हणल्यार एक एक 50 सापून शेतकार आसतले सगळे आखे. आनी याडच्या सकयल सायडीच्या आनी आहाय, सकयल सायडीच्या जायचो आहाय. वयर सायडी शेतकारां आख्या घालपा ट्राय, आख्या एक घातलो तेंगे 1 एंड 14 बी 1 सगळीं हांव तांकां एड करतलो. कमिटीचेर? हय, कमिटी सगल्यांक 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 एड करतलो. पयलीं नाशिल्ले तर ते? ना, पयलीं नासलेले. आनी ते कितें सांगताले पयलें, पयलीं तुमी कोण नाय म्हूण सांगताले. आनी ते हिंगा तळ्याची पावणी जाताली 3 लाखां, 3.5 लाखां ही पावणी वयताली. पूण ते सकयल तळ्या एश कोन तळ्या ते शेतकारांक थोडे थोडे दिताले एश कोन, आनी होच पयशे खंय घाताले आनी कितें करता म्हूण कांय खबर आसनासली. आनी वयर शेतकारां आनी तेंगे पिडा जाता जाल्यार कांय दिनासले शेतकारां, वयर सायडी शेतकारां. पूण आतां आतां हांव सगळें सगळें घातलो एश कोन तेंगे 1 एंड 14 तांकां सगळें एड करतलो. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.